पोराला तर त्याचा गंध बरोबर. आमी राष्ट्रीय महामार्ग जो मोपा एअरपोर्टा वेल्यान हांगा लँड जाता धारगळी ज्या कुर्णांतल्यान आमी वयर चडल्या उपरांत आनी त्या वटेनच्यान जो पेडण्याच्यान जो हायवे येता ते दोनूय हायवे पॅरलल हांगा जॉयन जाता आनी जेन्ना एअरपोर्टा वयल्यान जे गाडये भितर येता हायवेचेर आनी पेडण्याच्यान हायवे वयल्यान जे गाडये येता ते इतल्या स्पिडीन येता आनी एअरपोर्टा वयल्यान जेन्ना गाडये देंवता तेन्ना तांकां खबर ना की बाबा आमी हायवेचेर टच जातकूच स्लो करपा जाय आनी ताका लागून एखाद्या टायमाक असो फेटल एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा. ताका लागून गव्हर्मेंटान हायवे अथॉरिटी जे आहा ते खंय तरी एक सायनेजीस बोर्ड बाबा एक स्लो म्हणून किंवा जे रमलर आसता ते घालून कितें तरी तेची वेवस्था करची. कित्याक मागीर एखाद्या टायमाक कितें तरी एक्सिडंट जालो आनी मागीर गव्हर्मेंट जागो जाता तशें जावचें न्ही म्हणून सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की बेगिनात बेगीन हायवे अथॉरिटीन हाचेर लक्ष दिवन बेगिनात बेगीन फुडें कितें तरी भीषण दुर्घटना जावची न्हय ताका लागून ताचेर उपाय योजना करपाची आयज गरज आसा. त्याच प्रमाणे आयज आमच्या बरोबर उदय महाले आसा ते त्या संदर्भात तुमकां थोडीशी म्हायती. जे फ्लॅट लँड जाल्या उपरांत जे गाडयांचे हांगा लायनी लागतात ते चड प्रमाणात असतात आनी त्या गाडयांक जी स्पीड आसता ती स्पीड ओवर स्पीड आसता आनी हायवे असल्या कारणान तांकां लिमिटय नासता. दोनूय जेन्ना रस्ते एकी कडेन जॉयंट जातात जो NH-66 आनी जो मोपा एअरपोर्टा वयल्यान येयल्लो आहा हो धारगळी जो जॉयंट जाता त्या जॉयंटार दोगांची इतली स्पीड आसता आनी तो येदो व्हडलो अपघात जावं शकता की ते कोणाची जिवीतहानी सुद्दां जातली. ताका लागून हेचेर आतां एक वरास जायत गेले लिंक रस्तो चालू जाल्यार म्हाका दिसता कोणाचोच अजून लक्ष जायना की जायत ते गाडयेकार गाडी मारतात वयतात खंय एकामेकालो झगडटात वयतात त्या टायमार ते कितें अपघात जालो आनी कितें जालो जाल्यार. पूण हेचेर बारकायेन हो गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाचो. हे जे कितें रेफरन्स घालपाक जाय सायन बोर्ड लावपाक जाय हे बेगिनात बेगीन करपाक जाय. कारण हो जो रस्त्याची रहदारी वाडल्या उपरांत हो जो पर्वरीचो आतां रस्तो जाल्या उपरांत जे हांगा ट्रॅफिक वाडटले ते ट्रॅफिक आनी हांगासले जे एअरपोर्ट वयल्यान येतले ते गाडये हे व्हडल्यात व्हडले एक्सिडंट जावपाची शक्यता आहा. ताका लागून म्हाका दिसता आमच्या आमदारान सुद्दां हेचेर बारकायेन लक्ष दिवन हे बेगिनात बेगीन काम करून घेवपाचें इतलें हांव तेंच्या कडेन मागता.